दिसपट्टी तारीख जेजू क्रिस्ताचे नावान येवकार ऑगस्टाची 23 तारीख 2024 लोकांचे शुभवर्तमान 24 वोड 30 आणि 31 तांच्या सांगात जेवणाक बसलेलो असताना ताणें उंडो घेतलो देवाक दिन वाचलो आणि तो मोडून तांकां दिलो तेन्ना तांचे दोळे उगडले आणि तांणी ताका वळखलो जेजू क्रिस्ताक खुर्सार किळ्ळायल्या उपरांत दोग जाण शीस जेरुजलेमांतान इमावस त्या रस्त्यार सारके निराशी जावन ते पोत्तून वेताले आनी तेन्ना तांचे सांगाता जेजू क्रिस्त चलोन वेता आसतना ताणें देवाचें जें कितें आसलें पळय तांकां सांगलें पूण तांणी जेजू क्रिस्ताक वळखोंक ना आनीक ताका एक पडको कसो तांणी पळयलो जेजू क्रिस्त जेन्ना ते सांगाता पळय तांच्या घरान भितर सोडलो ताणें तो उंडो घेतलो देवाक दिन वाचलो आनी म्हणून तांकां दिलो तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले जेन्ना पळय ताणें तो उंडो पळय जेजूच्या गाये जाल्ले पिळे तोपलेल्या हातांतल्यान ताणें घेतलो पळय ताणें ताका वळखलो देवाच्या भुरग्यानो हांव म्हाजे मागणें आयज तुमचे दोळे उक्ते जावचे आनी जेजू क्रिस्त तुज्या उजव्याक थिंगासोर उबो आसा आपले तोच जावन आसा पळय ताका आमच्या पातकांक पसत ताका गायत दिल्ले आमच्या अपराधा पासत ताका किळायल्लो खुर्साचेर आनी ताणें आपल्याची कूड मोडून दिली ज्या भाशेन हो उंडो मोडटा ते भाशेन आनी तोच जावन आसा आमचो सोडवणदार आमची पातकां भोगसण दिता पळय तोच जावन आसा तुमी तुमकांच आदीन कोरात जेजू स्वामी क्रिस्ताक तुमचे दोळे जाणवायेचे उक्ते जावचे अपोस्टल पॉल फिलिपकारांक बरयल्ली चिटीन 3 आनी 8 अशें म्हणटा जेजू क्रिस्ताची ओळख म्हाका मेळोंक जाय म्हणून हांवें सगळें जें म्हाका आसलें पळय तें एक लॉस कशें हांव म्हणटा आनी ताजे भितर एक आवंडे आसले की ताजे उत्मीक दोळे उक्ते जावच्याक जेजू क्रिस्ताचे ती पदवी पुनर्जीवनपणाची आनी ताचे सांगाता एकवटान ताच्या गोश्टान भाग घेवपाक ताजे दोळे उक्ते जावचे म्हणून शेवटाक पळय ताका जेजू क्रिस्ताचे पळय ती गूत आनी सोमयाचें व्हरते जी प्रकाशनी ताका कळोंक आयली आनी आमचे मागणें की आमचे हे दोळे उत्मीक दोळे उक्ते जावच्याक कित्याक देवाचें उतर अशें म्हणटा पयले कोरिंथांक बरयल्ली चीट 13 आनी 12 आतां तर देव आमकां सारको स्पश्ट दिसना पूण फकत आरशांतल्यान जाळे पोरी ताची किरणां आमकां पावतात पूण मागीर देवाक आमी रूप पळयतलीं आतां म्हाका आसा ती देवाची ओळख अपूर्ण पूण मागीर देव म्हाका वळखता तसोच हांवूय ताका संपूर्णायेन वळखतलों मागणें की आमचे भारत देशाचे मागणी जावन आसा की आमचे भारत देशाचे लोकांचे पासून दोळे उक्ते जावचे आनी तांचो रोस ना कारण जे कोणें पळय ताका तांचे पासून आपल्याचो प्राण बलिदान केलो ते तांची ओळख मेळची म्हणून आनी आपल्याचे जे सगळी मुर्ती पुजा आनीक आपल्याची जी परंपरा आसा तितूंतल्यान भायर सरोन देवाची खरी ओळख तांकां मेळोंक जेन्ना सर्वेस्परान अपोस्टल जॉनाचे उत्मीक दोळे उक्ते केले पळय तेन्ना ताणें जेन्ना तो पात्मोसान आसलो पळय थंयसर ताणें ती व्हडली स्वर्गीची विजावां पळयलीं आनीक मुखार कितें जावचें आसा पळय ताका ती प्रकाशनी मेळ्ळी आनीक ताणें स्वर्ग आनीक जें सासणीक आसा पळय तें आनी येमकोण कितें पळय तें ताणें पळयलें हीं सगळीं कितलीं व्हडतीं विजावां जावन आसात जेन्ना सर्वेस्परान थॉमसाचे दोळे उक्ते केले पळय तो दुबावतालो पळय तो आतां एक खोडेगांत आनीक थीर भावार्थी जालो आनीक तो रडलो म्हज्या देवा म्हणून स्वामी म्हज्या देवाच्या भुरग्यानो जेन्ना आमचे दोळे उक्ते जातले आनी आमी आनीक कोण भावार्थ्या भाशेन आज जावचे ना दुबाव भिरांत आनीक नेणारपणांतल्यान आमी भायर सरतलीं आनीक आमचे काळजांत एक उल्हास आनीक संतोश
जो आमच्यान केन्ना हिशोब करूंक जायना पळय तितलो आमच्या काळजांत तो भरून येतलो. नियाळ करात स्तोत्र 119 आनी वोट 27. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका शिकय आनीक तुजी उचोन्या मनांत घोळोवन ती नियाळतलो. आमेन. सकाळचे माचोप स्तोत्र 113, 114 आनी 115. सांजचे माचो पयली करून चीट आवेस वर्सो सुरेश पळाचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.